आजकाली कोण पळयला आतांनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स या कृतक बुद्धिवंतकाय ह्या विषयी उलयतर आसाची. ह्या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स या कृतक बुद्धिवंतकाय म्हळ्यार कसले म्हणून मस्त लोकांक खबर ना. साधारण बुद्धीचे मनशान ह्या कृतक बुद्धिवंतकाय वापरून तांगेले काम सुलभ करचे या काम वगीन करचे या निर्णय घेवच्याक सुलभ करूक आणि तशीच संवहन छेड करूक वापरताची. जाल्यार मस्त लोकांक हे खबर ना ते किती म्हळ्यार याची आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स या कृतक बुद्धिवंतकाय वापरून स्कॅम करूक जाता म्हणून. आज आमगेले सायबर सिक्युरिटी या सायबर सुरक्षाचे 21चे उपाख्यान 21st एपिसोडाक आम्ही आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वापरून कसकसल स्कॅम करताची म्हणून पळया. आयचे आमगेले विषय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एनेबल्ड स्कॅम्स. ह्या विशयारी माहिती दिताची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हानी. डॉक्टर अनंत, तुमकां ह्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्ते. आता आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एनेबल्ड स्कॅम्स म्हणटना पहिले आमगे लोकांक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार कसले म्हणून खबर जावक म्हळ्यार तांगे ताच्या विशयाची एक वळखून दिवका पडटा. व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. इता म्हळ्यार आतां कसं खंयचे एक स्टुडंटाला वचून निमगिला रे तूं कसं शिकतास, हांव आतां सेकंड PUC आसा, ओके नेक्स्ट कसो करता म्हूण तूं प्लॅन करतास. आय गेट टू हियर ओनली 2 थिंग्स. फुडें इंजिनियरींग जो मेडिसीन म्हणटा आशिल्ल्याची, बट आतां इंजिनियरींग म्हूण मस्त जन दे डोंट टेल तांणी डायरेक्टली हांव AI/ML घेवचें म्हूण. सो AI/ML म्हळ्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स एंड मशीन लर्निंग. सो मस्त जनांक आतां ते AI/ML ते एक व्हेरी कॉमन वर्ड तशें जाला. कसं उलयल्यार AI म्हणून, आनी तुमी वॉशिंग मशीन घेतल्यार तांत AI आसा म्हणून. सो वॉट एवर यू टेक यू विल सी दॅट AI कॉम्पोनंट तांत आशिल्लें तशें दिसता. सो फस्ट कशें आशिल्लें म्हळ्यार आमगेले नॅचरल इंटेलिजन्स आशिल्लें. नॅचरल इंटेलिजन्स आमकां देवान दिलेलें, आम बुद्ध यूज करताची. एवरीबडी नोज वॉट इट इज. बट कंप्युटराक नॅचरल इंटेलिजन्स ना. कंप्युटर कशें वर्क जाता म्हळ्यार आतां फॉर एग्जाम्पल हांव एक डॉग एग्जाम्पल दिता तुमकां. सो इमॅजिन दॅट देर आर 300 ब्रीड्स ऑफ डॉग्स. ओके, देर मे बी मोर, आय एम जस्ट गिविंग एक्झाम्पल. आतां हांव म्हगे लायफ टायमान ते 40 to 50 ब्रीड्स पळोवन आसतलो. ओके, हांव say I've seen 40 dogs, breeds म्हणटात, पोमरेनियन, अल्सेशन, डॉबरमॅन, डॅशहाउंड, तसले 40 ब्रीड्स. आतां तुमी म्हाका एक 41st ब्रीड दाखयल्यार विच आय हॅव नॉट सीन. वेन आय लुक एट इट हांव सांगता तें सूण आहे म्हणून. ओके, तें पळोवन हांव वाघ खंय दोकून आयलो, जो हस्ती, आय नॉट से दॅट. आय विल टेल व्हेरी क्लियरली हें सूण आहे म्हणून. दो आय हॅव नेवर सीन इट. म्हगे लायफांत हांव डिस्कवरी चॅनल आणि ते पळयनी, के बुक्स आणि ते पळयनी, खंय आय हॅव नॉट सीन इट एनीवेर. जाल्यार म्हाका ते पळयल सतन कळटा तें सूण आहे म्हणून. बट कंप्युटर तशें हांव म्हगे कंप्युटराक ते 40 डॉग्स फीड केल्यार त्या 40 डॉग्सांत खंयचे डॉग हांव दाखयल्यार 40 इट वील टेल मी विच इट इज. बट हांव ते 41st डॉग दाखयल्यार अननोन एरर म्हूण येता. म्हळ्यार ताका कळना, इट डजंट नो वॉट इट इज. ताकाच आतां आमी कंप्युटर इंटेलिजन्स कसं आसा ताका नेक्स्ट लेवल वचून आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हूण केला. सो तंतू त्या कंप्युटराक आमी सेल्फ लर्निंग केपेबिलिटीज दिताचे. सो कंप्युटर थिंक्स बाय इट सेल्फ. आमी कसं प्रोग्राम करनी पळय दॅट ऑल्सो इट नोज हाऊ टू आन्सर. युजली आतां एक चेस म्हूण एक गेम आसा. त्या चेस गेम आमी पुरा सान आसतना त्या कंप्युटरार खेळले गेम. ते चेसांत तुमी पळयल्यार त्या गेमांत कितलो कोडिंग आसा म्हळ्यार you will be surprised. Every move tu kartana computer it plays, right? It plays because तुम्ही ताक फीड केला, असल मूव केला रे अश करी म्हूण. सो इमॅजिन कितलो मूव्स त्या कंप्युटराक फीड करून आसतलेची म्हूण. बट आत्तां कशें वर्क जाता म्हळ्यार हांव एक कॅमरा दवरलो, 2 जणांक चेस खेळचे, त्या कॅमरांत फीड केला रे इट अंडरस्टँड्स हाऊ टू प्ले चेस. हांव ताका शिकोवका म्हूण ना, सेल्फ लर्निंग. That शिकता and it will be so good at it that even if the best of the player in the world तो येवन त्या कंप्युटर ओटू खेळल्यार कंप्युटर will win. So this is the beauty of AI. So the AI म्हळ्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, ताजे सबसेट it is called as machine learning.
ताजे subset it is called as neural networks or deep learning म्हणटाचे deep DL म्हणून तर आता नेक्स्ट बजवर्ड आसचे डीप लर्निंग म्हणजे AI जल न्हू जनान यूज करून आणि स्लोली आता ML म्हणटा आसचे नेक्स्ट डीप लर्निंग म्हणटा सो दिस इज द ओवरऑल पिक्चर ऑफ AI ML बट आता कसं जाता म्हळ्यार कंप्युटर्स लर्न बाय देमसेल्व्स तांचितल्या शिकताची आम्ही कसले ट्रेनिंग दिवका म्हणून सिंपल एग्जाम्पल आता कार आम्ही सोडतना वी आर ड्रायव्हिंग दॅट कार बट आम्ही एक व्हेरी पॉप्युलर ब्रँडा विशय आयकून आसतले टेस्ला तो इलॉन मस्क म्हणून आसा इज करंटली द वर्ल्ड्स रिचेस्ट मॅन तागेल ते कार इट डजंट नीड अ ड्रायव्हर इट गोज बाय इट सेल्फ रेड सिग्नल येतान रपका म्हणून गोतास जन येतान स्टॉप जाता एद्रे कसले वेहिकल असले ऑटोमॅटिकली स्लो डावन सो ऑल दीज थिंग्स इट इज डुईंग बिकॉज ऑफ AI पळय ताजे विशयारी मस्त शॉर्ट्स आणि रील्स आम्ही पडलेले आसा ड्रायव्हरनातील कार कशी वत्ता म्हणून सांगून आता आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार कसं म्हणून तुम्ही सांगले जाल्यार ताजे कसं पुरो नमनेचे आम्ही यूज कसं आसा जाल्यार वापरताची म्हणून सांगता सो फर्स्ट द स्पीड एक्स्ट्रीमली फास्ट युजली तुम्ही कंप्युटर कसले रिस्पॉन्स निमगिल्यार आमकां रिस्पॉन्स स्लो येवचे वी हॅव टू वेट फॉर अ वायल बट AI इज एक्स्ट्रीमली फास्ट नंबर वन येता म्हळ्यार ते एक आमगेल कंप्युटरान तो देर इज समथिंग कॉल्ड एज CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग युनिट म्हणून तशीच एक GPU म्हणून आसा ग्राफिकल प्रोसेसिंग युनिट AI usually they use a special unit called as NPU neural processing unit so in NPU what happens AI related task pura kandapat fast जावन ते compute जाता असता नंबर वन सेकंड पर्सनलायझेशन म्हळ्यार आतां हांव कंप्युटराला उलयला रे इट नोज वॉट आय वॉन्ट सो नेक्स्ट टायम हांव तेगेला उलयतना आपास फस्ट दोकून स्टार्ट करता म्हणून हांव इट नोज एक्झॅक्टली म्हगे लायफस्टायल कशें आसा म्हाका कसं जाय ह्या म्हळ्यार अशी परत तुम्ही सांगता आसा न्हू त्या परत आमी तुम्ही प्रोग्रामिंगान तू अपग्रेडेशन घे नाही नमनमने टूल्स आयला गुगलान एक जेमिनाई म्हणून एक हाडला ओपन AIच्यान एक चॅट GPT म्हणून एक हाडला तशी देर आर लॉट ऑफ सच LLMs म्हणटाचे आमी हाका लार्ज लँग्वेज मॉडेल्स म्हणून आय डोंट गेट इनटू द डिटेल्स बट बेसिकली कसं म्हळ्यार नॉर्मल सर्च इंजिन आमी आतां गुगलान कसले एक सर्च केल्यार ते नॉर्मल रिजल्ट्स दाखयता हांगा तुमकां पर्सनलायज्ड इट नोज तुमकां कसं जावका कशें दाखोवका ऑल दॅट ओके दिस इज द सेकंड थर्ड एक्सलंट व्हिडिओ अँड ऑडिओ प्रोसेसिंग केपेबिलिटीज हाका फुडें म्हाका एक कसलें एक डिझायन करता जाल्यार हांव वचून एक डिझायनर आसले बैसून ताका सांगता आशिल्लें अशें करी म्हाका लोगोन ते कसं अशें जाय कलर अशें जाय यू नो आय टू गिव हिम ऑल द डिटेल्स तो कसके कोण दिता आशिल्लो मागीर आपास तांचे चेंज आसता बट इज नॉट लायक दॅट इफ आय जस्ट टेल दॅट म्हाका एक असले एक लोगो जाय ह्या कलर अशें आसता आनी एक सॅम्पल एक 3-4 लोगो दाखयल्यार असले फॉर्मॅटार करी म्हूण इट विल क्रिएट अ ब्युटिफूल लोगो नॉट जस्ट लोगो नाव सोरा म्हणून एक आयला तू टेक्स्ट प्रॉम्प्ट दिल्यार प्रॉम्प्ट्स म्हणचे आमी हाका आमी कसं इनपूट दिता पळय प्रॉम्प्ट सो टेक्स्ट प्रॉम्प्ट तुमी दिल्यार इट कॅन क्रिएट अ व्हिडिओ ऑल्सो फॉर एक्झाम्पल आय कॅन रायट डॉक्टर अनंत प्रभू वॉकिंग नियर द स्विमिंग पूल अँड देन गोज अँड सिट्स नियर द chairs which are kept near the pool तशी क्रिएट करता व्हिडिओ ब्युटिफुल अदरवाइज पुढे एक व्हिडिओ रेंडरिंग आणि क्रिएटिंग इट नीडेड सो मच ऑफ कम्प्युटेशनल पॉवर बट नाव इट इज बिकम अ ब्रीज ओके अँड द लास्ट वन इज चॅटबॉट्स आम्ही मस्त वेबसाइट्स विजिट करतना ते एक कॉन्टॅक्टर्स म्हणून एक चॅटबॉट एक असतं आम्ही ते चॅटबॉट पळयलें तर वी थिंक दॅट समबडी इज देअर ऑन द अदर साइड अँड टॉकिंग टू अस ना 99% of the websites are कोणी नाचते so you are talking to a robot in fact and that robot is AI well how can I help you म्हणता कसले निंगिल कोण yes त्या हेल्प करू जाय नातल्यार then it will go to the escalation which is तुम कॉल सेंटर कोण कॉल येता बट अदरवाइज कसं तेच त्या फर्स्ट लेवल ला तू हँडल करू जाता इट गेट्स हँडल देयर इट्स भारी एक अद्भुत विषय यो आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वापरून इतली पुराणमनेचे काम करू जाता इतली पुरा सौलभ्य आसा म्हणून कळटा आसत आता मी बैल प्रश्न कसं म्हळ्यार आयज आमगेली विषय कसं म्हळ्यार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वापरून स्कॅम्स करचे या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स अनेबल्ड स्कॅम म्हणून स्कॅम खंयचे रितीन करू जाता रायट सो द फर्स्ट स्कॅम इज वॉयस क्लोनिंग स्कॅम आता हांव तुमगेलो उलयता आसा आमगेलो रेकॉर्डर हांगा ऑन केला रे
तुम्ही एक उलयला लायक मेगे लायक 2 मिनिटाचे ऑडियो असल्यार 2 मिनिटे चड एक 1 मिनिट ऑडियो असल्यार हांव कसं टायप करता पळय ता तुमगेल वॉयसार येता. So people are using this CEO voicer employees are call korno ye ek email pette ye ek transfer kari pairaja so this is how it is done. So first one. Second, deep fakes pude atek film star alla tond cut korno vingadal body ek tane ek morphing mun karta chilichi but atta pura kasale korka munna tumgele konale ek photo aslar you can create a video out of it. For that matter like Kabir Singh film antu Shahid Kapoor al tond Miguel galalta. So you know I because I like that film so much. So deep fake how Miguel deep fake create gala. So you can do that also. But how Kabir Singh agalalla somebody can use it for some other movie and even their parents wouldn't know. Yeah bada video ki phatti mun title realistic jaun eta pair ek Rashmika Mandan al kaski ek tasle ek video aila and she had claimed that it is deep fake. So jata. Third, fishing pude normal fishing ashile at the fishing 2.0 mun mana this is the next level. So hantu kasa jata tumka so at ek bank atokun tumke email etan kash tumgel nav tumgel details personalized jaun et pade tashi tumka emails jata tumke SMSs jata tumko calls jata. So this is called as phishing 2.0 no it's called spear phishing it actually it attacks you and doubt hai namka. So this is the third. Fourth, social media manipulation hang kasa jat madari at आम्ही ऑनलाईनर मस्त जन इन्फ्लुएन्सर्स पळयता सच हांव काल एक बैसून पळयता आशिल्लो इन्फ्लुएन्सर्स कितले दुड्ड अर्न करताचे म्हणून आय वॉज सरप्रायज्ड around 15 to 23 million dollars I'm talking about hantu YouTube antu te eklo san challa seklo Ryan mon tagile ek website YouTube channel Ryan's Toys mon I think last year his income was 35.6 million dollars. So mala title views eta you get that money. So tasale influencers atiyonu finfluencers amantan mala finance विषय तनी ಒಂದು hang invest kari ghar घेऊन नका या घेतागे they come and tell all rot and half of them don't even have a finance degree वरना तंगेला but they come and tell even if somebody has many cases कसा जत म्हणा तक्का एकलो फंडिंग करता तो सांगता तू अशी सांगका इथं म्हणा तुगेला इतले फॅन्स असाचे तुगेला फॉलोअर्स इतले असाचे सो इफ यू टेल इट विल मेक अ मार्क सो ते करीम सो हनी येऊन उलयताची बट नाव AI enabled influencers which start jala how Instagram ಸ್ವಲ್ಪ profiles follow karta sir they're not real people they are all fake. But first if you didn't know about it that they're fake tangal video then you will feel wow and somebody may fall in love with that person also but that person is not there. Yeah, then next is called AI driven malware and ransomware. So hantu malware malari we'll be talking it in our future episodes also but just to tell you a glimpse kanche computer software if it is used for bad purposes if it is used for stealing data or compromise koruka ta kami malware mantache. So pude ek malware boroch malari kandapat kastashil only the most brilliant people could write it and we were calling them as a hacker. So hacker is somebody who can write his own scripts tagel own virus tagel own malware पर भरोसे जाता है but at GPT मन के काने एक worm GPT मन ना वाइला so the worm GPT ते मस्त नमूना असतं so this is a worm GPT and worm GPT वचून तो एक बरेलर माके एक असेल एक malware जाय कोणी सांगेल बेडरूम कॅमेरा वर्तन ते कॅमेरा ऑन जावत असेल एक malware बरे म्हणून it will write it and give it to you. So this is how it works. So these are some of the AI based attacks. So they're traditional attacks manketa but it has gone advanced and so advanced that even the best of the people tanke the gauge koru jayna ye bad ki patti. So this is how it is. आता एक कोणाही मनशाले तुम्ही ते सांगले तर वॉइस फेक करू जाता या व्हिडिओ फेक करू जाता म्हणून आता कोणी एक मनशाल तशी जल्ल्यारी तर आता एक सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट जावन तुम्ही तांकां ते कशी सहाय करू साध्य असं ना तर जाय ना सिंपल जावन सांगता जाल्यार आता तुम्ही एक गुगला वचून टायप केल्यार नीट 2024 डेटाबेस म्हणून टायप केल्यार तुमकां ह्या पटी बरयलेलें पूरा जनाले नीट एग्जाम बरयलेलें
मोबाईल नंबर्स डाउनलोड करू शकता. मोबाईल नंबर्स मला कसं होतं इट इज अ स्ट्रक्चर्ड डेटा. स्टुडंटाल नाव, स्टुडंटाल मोबाईल नंबर, अन्नाल नाव, तागेल मोबाईल नंबर, ऑल डेटा खंय शिकिल्लो, मागीर खंयची डिस्ट्रिक्ट, खंयची स्टेट. सो ऑल द इंडियन स्टेट्साचे तुमकां व्हेरी ब्युटिफुली अराउंड आय थिंक ह्या पटी 24 लाख की जनान नीट एग्जाम बरेला घेवन पूरा जनाल डेटा एंड यू गेट इट फॉर 3,500 रुपीज. ओके, इट्स अवेलेबल ऑनलायन. ते कशें लीक जाल्लें, कोण दिता सांगता, वी डोंट नो. सो आतां एक नवें स्कॅम स्टार्ट केला मंगळूरांत. मस्त जनान तांगेले दुड्डे दे हॅव लॉस्ट इट. ते कसं करताची ताका पळय ते मनशाक डावनलोड केलेलाक अन्नाल डेटा मेळ्ळे म्हळ्यार मोबायल नंबर पुत्ताल मेळ्ळे. तो अन्नाक पुत्ताल नंबरान फोन करता. पुत्ताल नंबरान फोन करून सांगता, तोच उलयता, तुगेलो पूत रोड क्रॉस करता आशिल्लो, ताका एक्सिडेंट जाल्ले, तुगेलो फोन ताणें तुगेलें नांव डॅड म्हूण सेव केलेलें. सो हांव तुका कॉल केल्लें, आतां म्हगेले दुड्डू ना आस्पत्रे वचच्याक. सो दय करून म्हाका 5,000 रुपीज म्हगेले गुगल पे घाली, हांव ताका एडमीट करता, मागीर तूं हांगा आस्पत्रे यो म्हूण. 10 जनां फोन केल्यार 10 जणी दे आर giving the money. So this is how it used to work earlier. Now with AI तो कसं करता सर, तो ॲक्सिडेंटा विशयी सांगना, तो पुत्ताल नंबरान फोन करतना पुत्ताल वॉयसरीची अन्नाले, अन्ना म्हाका आनी मारता आसाची, म्हाका एक सेव करी, पोलीस कंप्लेंट सांगू नाका, म्हाका दिवश मारतात आनी म्हाका वग्गी हांण सांगिल्लें दुड्डू पुरा गेले अकाउंटाक घाली म्हूण पूत रडता. सो डॅड गेट शॉक्ड बिकॉज द वॉयस क्लोनिंग केला, नंबर क्लोनिंग केला. सो एवरीथिंग इज क्लोन. सो ह्या पुरातनी AI एनेबल्ड अटॅकर करता. तशें आतां AI एनेबल्ड अटॅकान एक अर्जन्सी अशी, फेक अर्जन्सी अशी पुरो क्रिएट करून तांणी दुड्ड घेताची. वय फेक अर्जन्सी आसच्या पुरो, ज्यो रोमॅन्स टायप व्हिडिओ कॉल करून उलोवचे, वेर द पर्सन इज ओनली नॉट देर, डीप फेक कॉल्स, मागीर ईमेल पेटोवचे, तुमी लॉटरी विन जाला, तुमी येता, बट ते कशी लॉटरी विन जाला म्हळ्यार अशीच एक लॉटरी विन जाला म्हूण पेटेनाची. तांकां गोतस तुमी त्या कडेन वचून लॉटरी एप्लाय केला म्हूण थंय दोखून तुम्ही लॉटरी नंबर तांगेले आसता त्यावे पेटयताचे. सो इट लुक्स सो रियल दॅट वी विल थिंक दॅट हा 100% ट्रू. तशीच अनयुजुअल रिक्वेस्ट्स म्हूण प्रयत्ता म्हण फ्रेंड रिक्वेस्ट, बाय अनयुजुअल फॉलो रिक्वेस्ट, फ्रेंड रिक्वेस्ट. सो ते AI पावर्ड बॉट म्हळाले. सो नमने बॉट्स तांणी क्रिएट करताचे. सो बॉटाल काम एक करची, मास्टर कसं सांगता त्या काम करचे. वय सो मास्टर सांगता एक 1 लाख जनाक फ्रेंड रिक्वेस्ट पेटय म्हणून. सो 1 लाख जनाले रिक्वेस्ट. सो दॅट इज हाऊ आमी मस्त प्रोफायल्स पुरो पळयतना हंडापटी तांगेले फॉलोवर्स आसताची, बट कॉन्टेंट पुरो कसले आसना. हांगा पळयतना हांगा कशें पळयतलो फॉलोवर्स म्हळ्यार मोस्ट ऑफ द फॉलोवर्स आर बॉट्स. आता एक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स या AI स्कॅमान तो भाग घेतलेले म्हटल्यार एक संतस्त्र म्हणता पळय विक्टीम, तांणी कसं कोरका? तांणी फस्ट रोडचेर राबोवका येता म्हळ्यार हांव केन्ना पळयल्यार पळयता कोण कोण असल स्कॅम जाताची. म्हाका फोन करतना जो म्हाका मेसेज करतना रडता आसताची. सो बिकॉज फर्स्ट थिंग वॉट वी हॅव टू डू इज वी हॅव टू एक्सेप्ट हें जल्ला आतां. नो वॉट इज द नेक्स्ट थिंग आमी कोरका म्हूण. सो आमी रडता आसल्यार कशें जाता, आमगेले ब्रेन वर्क जायना. ब्रेन वर्क जायना तिल वेळार आमी निमगेले क्वेश्चन्साके आमकां आन्सर मेळनात. फॉर एग्जाम्पल आय विल आस्क समबडी, तेकल्यार 10 लाख गेला, आय नो इट इज पेनफूल, बट तेगेल्या निमगेल्यार तूं कशी गेल्ले म्हाका गोत ना म्हणटा तो. बट इफ ही टेल्स मी हांव ह्या वेबसायट विजीट केलेलें, ते दोकून कसके एक डावनलोड जाल्ले, ते दोकून एक APK फायल आयिल्ले. सो इफ ही टेल्स मी द एक्झॅक्ट स्टेप्स फॉलो करूं जाता ना. रोड म्हाका कसो म्हूण गोत ना, म्हाका देव ओर अशें पुरो म्हणटना वी कांट डू एनीथींग. सो फर्स्ट थिंग इज वी हॅव टू एक्सेप्ट ओके दीस हॅज हॅपन्ड. एंड द इम्पॉर्टंट पॉयंट हांगा कसं सांगच्याक आय वॉन्ट टू टेल इज इट कॅन हॅपन टू एनीबडी. सो IIT प्रोफेसर्सांक हें जाल्ला, MP MLAsank हें जाल्ला, जड्जसांक हें जाल्ला, सायबर एक्सपर्ट्सांक हें जाल्ला. सो इट कॅन हॅपन टू एनी वन. सो AI एनेबल्ड स्कॅम कितले डेंजरस म्हळ्यार anybody can fall prey to it. This is the first point. Second, we have a helpline number. I have told this in every episode, 1930. या नंबराक कॉल करका. बट एक अनफॉर्च्युनेट पार्ट कसं म्हळ्यार ह्या नंबराक कॉल करतना कॉल काणाचे मेनी अ टायम्स, बिकॉज आवर पॉप्युलेशन इज अबाउट 1.5 बिलियन इंडियाचे. अँड मस्त रिक्वेस्ट आसताची. कॉल सेंटर तितलो हॉड ना ते टू टेक ऑल द रिक्वेस्ट. सो माय रिक्वेस्ट इज तुम्ही त्या कॉल करता करता टाइम वेस्ट करू नाकाचे.
you can immediately go to the police station. Or cybercrime.gov.in म्हणून वेबसाईट आसा, cybercrime.gov.in. थंय गेल्यार तुम्ही इमिडिएटली तुमकां कंप्लेंट लॉन्च करूं जाता. दिस इज द सेकंड पॉयंट. थर्ड, मेनी अ टायम्स तुमकां असल कॉल्स येता, AI कॉल येता, AI मेसेजेस येता, बट तुमकां दुड्ड वचना. ओके, इन दॅट केस तुम्ही ह्या नंबरार कॉल करचे नाही. ह्या नंबरार कॉल केल्यार दे विल नॉट टेक द कंप्लेंट. आणि कंप्लेंट घेवचे खंय म्हळ्यार यू हॅव टू बिकम अ विक्टीम. Here you are about to become a victim, but tummi because of your intelligence ki, because of luck ki, you have stopped it. In that case, चक्षु म्हणून एक पोर्टल आयला इंडियात, नवे पोर्टल ते चक्षु म्हणून. त्या चक्षु पोर्टला वचून तुम्ही त्या नंबर, तुमकां कसं कम्युनिकेशन आयिल्लें, त्या पुरा डिटेल्स तुम्ही थंय घालयता. देन द गव्हर्नमेंट विल टेक द नेसेसरी ऍक्शन. तशी एक एक पंता व्हॉट्सॲपान तो कसं अननोन नंबर असो कोण पुरा मेसेज येता, म्हळ्यार ते नंबर ताजे ते फॉर्मॅट पडल्यार ते इंडियाचे नंबर नाही अशी असता. त्या कसं सो त्यांनी युजली कसं करताची, दे डोंट यूज इंडियन नंबर्स. नंबर वन, त्यांनी एक व्हर्च्युअल नंबर्स म्हणून कॉन्सेप्ट यूज करतात. सो व्हर्च्युअल नंबर अंतू फॉरेन कंट्रीजाचे नंबर्स त्यांनी यूज करून ते देखून त्यांनी मेसेजेस पठयत आसताचे. बिकॉज तांकां धरूंक कश्ट जाता. आमकां इंडियन जाल्यार आमकां तांगेले डिटेल्स SDR म्हणटाचे आमी, म्हळ्यार सबस्क्रायबर डेटा रेकॉर्ड, कोणा नांवार सिम आसा, केन्ना घेतिल्या, कोण ताका रेफरन्स दिला त्या सिम घेवच्याक, हें पुरो हें आमी मस्त केअर घेवका. आतां आमी कोणाक एक रेफरन्स दितनच पळय, बँक आसचे पुरो, सिम दिवचे आसचे पुरो, तेन्ना आमी केअरफूल जावन गुर्त आशिल्ले जेन्ना मात्र आमी रेफरन्स दिवका. आमी रोडार वता आसतना कोण केक लिवन आपयता, ನಾನು ಸಿಮ್ ತೆಗಿತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಮತ್ತೆ ನಂದೊಂದು ಸೈನ್ ಹಾಕು, ದಯಕೋರ್ದು ते बँक अनेकल्यान लोन घेतना सैन घालचे पुरो. इट इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. ताणें काही जो पाय लोन भरनी म्हणजे जाल्यार युअर लायफ विल बिकम हेल. तशीची इफ दिस पर्सन कसले ताणें क्रायम कमीट केल्यार फर्स्ट पोलीस पळयता कसं म्हणल्यार कोण तांकां नाही रेफरन्स दिला कोण म्हणून, नाही रेफरन्स तांकां दे विल डू इट. सो फर्स्ट थिंग इज रेफरन्स दितना आमी केअरफूल आसका. सेकंड, देर आर सम पॉयंट्स या कसले AI एनेबल्ड स्कॅम आमी कशी हाऊ वी कॅन सेफ गार्ड. नंबर वन, असल पुरा प्रोग्राम पळोवन सायबर सुरक्षा. सो इन दॅट यू विल गेट टू नो वॉट आर द लेटेस्ट क्राइम्स कसं आसा, आमी कशी सेफ गार्ड जावका म्हणून. सेकंड इम्पॉर्टंट पॉयंट, whenever such crimes happen, we need to understand that sense of urgency tani create kartachi. This is the first thing. Sense of urgency create kartana bega madodu, ನನಗೆ ಬೇಗ ಬೇಕು, 5 minutes ಮಾತ್ರ ಇರೋದು, ಮತ್ತೆ ಎಕ್ಸ್ಪೈರ್ ಆಗ್ತದೆ. So whenever they are creating that, ನಮಗೆ ಚಿಕ್ಕ ಬ್ಯಾಕ್ ಫುಟ್ ಅರಸು, we have to think about it. Next point, data sharing ಆಮಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಲಿಮಿಟ್ ಕೊರ್ಕ. I'll tell a very scary thing. Recent मेटा कंपनी, मेटा म्हळ्यार फेसबुक, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्राम पुरा तांगेले कंपनी तांणी एक ग्लासस रिलीज केला मार्केटान. त्या ग्लासा नांव ओरायन. सो तूं त्या ओरायन ग्लास घाल्ला रे, आतां हांव हें ग्लास पळयतास, हें ग्लास पळयतना इट वील टेल मी इट इज अ ग्लास, तातूंत भितर कसं आसा. आतां हांव एक फ्रूट पळयल्यार त्या फ्रूट पळयतना तें फ्रूट खंयचें, तातूंत कसं करूं जाता. इट्स लायक गूगल लेन्स, बट तुमगेल्या दोळ्यान तुजी खंय ज्यो तुमकां एक ते पळयता आसतना एकलो दूर आसा, यू वॉन्ट टू झूम, तुम्ही अशी केल्यार झूम करूया तुमकां, तो येद्रा येता. सो सर्टन थिंग्स आर देर. बट दोनी हार्वर्ड स्टुडंट्सान कसं केला, तांणी एक IX-ray म्हणून एक प्रोजेक्ट केला. तंतू रोडार कोणी वता आसतना तुमी तांगेलें तोंड पळयलें आसतना तांगेलें फेसबूक प्रोफायल कसं म्हणून सांगतात, तांगेलें मोबायल नंबर कसं म्हणून सांगतात, तांगेलें ईमेल एड्रेस, तांगेलें लिंक्डइन प्रोफायल, तांगेलें डिटेल्स, खंय शिकिल्लेची, खंय काम करता. बट हाऊ इज इट एबल टू गिव? इट इज एबल टू गिव इता म्हळ्यार आमी ते डिटेल्स फीड केला. आमी फेसबुकांतू खंडपटी डिटेल्स अपलोड केला, आमी इंस्टाग्रामांतू घाल्ला, आमी लिंक्डइन. सो जाऊ तितले डेटा शेअरिंग आमी उण करता. अदरवायज असल पुरा टूल्स येतात, तुमकां प्रिवेसी म्हणून आसना, तुमी खंय जो वता आसतना कोणी तुमकां पळयलें आसतना तांकां तुमगेले पुरा डिटेल्स मेळटा. सो दॅट इज वन थिंग वी नीड टू टेक केअर. अँड ऑलवेज स्टे स्केप्टिकल म्हणटा, ಸ್ವಲ್ಪ ನಮಗೂ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಣ್ ಕೊರ್ಕ. ಮತ್ತೆ ಪುಡೆ ಕಾಲ ಜಲ್ಲೆ ಸತ್ಯುಗ ಅಂತೂ ತ್ರೇತಾಯುಗ ಅಂತೂ ಪುರ. ಬಟ್ ಕಲಿಯುಗ ಅಂತೂ ಇಟ್ ಈಸ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ನಾಟ್ ರೆಕಮೆಂಡೆಡ್. कोणी तुमकां ऑनलायन रिक्वेस्ट पठयतना गोत ना तिलजना, you have to be very very careful.
अते आर्टिफिशियल आमगे समय जल्ले जाल्यार एक लास्ट क्वेश्चन एक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज करून स्कॅम करतल जन आसा ना मा तानी इंटेलिजंट असो काय की अशी सामान्य मनशाक करू जाता. द बेस्ट पार्ट अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कसं म्हणल्यार तुमकां नॅचरल इंटेलिजन्स नातला रे तुमी ते यूज करू सो एनीबडी कॅन यूज इट एंड इन फॅक्ट स्टुडंट्स मस्त यूज करता सर स्कूलान तो टिचर्सान कसले असाइनमेंट दिल्लारी होमवर्क दिल्लारी माय रिक्वेस्ट या प्रोग्राम बिकॉज लॅक्स ऑफ पीपल आर वॉचिंग दिस सो माय रिक्वेस्ट इज दय कोरनु AI यूजेज ओन कराची यू शुड नो हाउ टू यूज इट बट खंय तुमगेले माइंड यूज करता पळय माइंड यूज करता नमगेले न्यूरल कनेक्शन्स बिल्ड जाता न्यूरल कनेक्शन्स बिल्ड जाता कसं म्हळ्यार वी कॅन थिंक बेटर आमगेले रिजनिंग केपेबिलिटीज पर लायक जाता अदरवायज ब्रेन नाका आमी एक्सरसाइज दिनातले रे इट बिकम्स यूजलेस सो हांव लास्ट टायम क्लासाक खंयचे असाइनमेंट दितना फस्टाक स्टुडंट्स सांगू आसा आय नो तुमी AI दोकून डावनलोड करून इमिडिएटली दिवचे जाता बट दिव नाकाची म्हणून because if they start giving they will not be able to use their head so the main reason television ayili tamalar janak lazy kuruk so you see after TV came mast jan TV polon baisun they became lazy so only when lot of people become lazy competition un jata so this is how the big corporations think pura jan hard working pura jan काम करता गेला रे रिच जावचेक बारी कष्ट आसा everybody maintains the same status तुमका डिवाइड येवका जाला रे people have to become lazy so these tools make people lazy so television आयला television येऊन जाता रे मोबाईल आयला मोबाईल येऊन जाता नाव AI has come so we have to be very careful limited usage असो AI चे learn how to use AI more than using AI learn how to not to use AI नहीं develop AI तुम्ही own app tantu you know learn how to work on it lot of people can earn much money with AI and people are earning of course तुमगेला एक product आसा the product चड customers reach जावं तशी ते better करची तशी तुमगेला customer service experience better करचे all these things you can do by using AI so use it for that rather than making you lazy इतली वेळू AI enabled स्कॅम्स विषयी संपूर्ण माहिती दिले डॉक्टर अनंत प्रभू हांका हांव धन्यवाद सांगता. धन्यवाद डॉक्टर अनंत. थँक्यू. तशीच आमगेल सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करा म्हूण मागता.